नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हैदराबादात राज्य भौशीक सेवा आयोगाच्या अध्यक्षांच्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज अस्तंत बंगालाक भेट दितले आनी उपरांत 2 दिसांच्या भोंवडेर आसामाक वतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी नवी दिल्लींत नेदरलँड्साचे तांचे समपदस्थ डेव्हिड व्हॅन व्हील हांची भेट घेतली. 19 वर्सां सकयल्या आशिया कप क्रिकेटात उपांत्य फेरयेत श्रीलंकेचेर 8 गडे राखून शानदार जैत मेळोवन भारतान पाकिस्ताना वांगडा फायनलींत वत मेळयल्या, तर दादल्यांच्या क्रिकेटात T20 आंतरराष्ट्रीय मॅचींत भारतान मालिका 3-1 अशी जिखली. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हैदराबादात राज्य भौशीक सेवा आयोगाच्या अध्यक्षांच्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण केलें. नागरी सेवकांक भरती करतना भौशीक सेवा आयोगांनी प्रामाणीकपणान प्राधान्य दिवपाची गरज आसा हाचेर तांणी मार्गदर्शन केलें. तेलंगणाचे राज्यपाल जिष्णू देव वर्मा हांणी भरती प्रक्रिया आनी वेळा प्रमाण भरती करपाच्या सगळ्या पावंड्यार पारदर्शकतायेचेर भर दिलो. हाचे आदीं तेलंगणा भौशीक सेवा आयोगाचे अध्यक्ष बी वेंकटेशम राज्यांतल्या भौशीक सेवा आयोग अणभवाक लक्षांत घेवन सद्याच्यो आडमेळी पयस करपा खातीर कृती आराखडो तयार करतले अशें तांणी सांगलें. UPSC has emerged as one of our most trusted government institutions. Its credibility for an impartial selection system and contributing to the creation of highly professional teams engaged in civil and public service is widely acknowledged. Different state public service commissions have also contributed to their respective states. Thus, UPSC and state public service commissions have been diligently fulfilling their constitutional mandate. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अस्तंत बंगालाक भेट दितले. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री नादिया जिल्ह्यातल्या राणाघाटात सुमार 3,200 कोटी रुपया मोलाच्या 2 राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर घालतले आनी उक्तावण करतले. तशेंच मोदी एके सभेत उलोवप करतले. हे प्रकल्प कोलकाता आनी सिलिगुडी मदीं म्हत्वाचो दुवो म्हूण काम करतले. हाका लागून प्रवासाचो वेळ सुमार 2 वरां उणो करपाक मजत जातली, जाका लागून वाहनांची येरादारी जलद आनी सुरळीत जातली. अस्तंत बंगालांतल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसांच्या भोंवडेर आयज दनपारां आसामांत वतले. ह्या भेटी वेळार ते राज्यांत सुमार 15,600 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. आज पयल्या दिसा प्रधानमंत्री गुवाहाटीच्या लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर अत्याधुनीक बांबू ऑर्किड्स टर्मिनल इमारतीचें उक्तावण करतले. सुमार 1.4 लाख चौखण मिटर वाठारांत पातळिल्ल्या ह्या नव्या टर्मिनलाची रचना वर्साक 1.3 कोटी प्रवासांक हाताळपाक डिझायन केल्या. बांबू ऑर्किड ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रेरीत आशिल्ल्या ह्या टर्मिनलांत आसामाचे जैवविविधताय आनी सांस्कृतीक दायज दर्शयता. राष्ट्रीय राजधानीत हवेचो दर्जो इवाडत आशिल्ल्यान दिल्ली सरकार 10,000 शाळेच्या वर्गांत एअर प्युरिफायर बसयतले. हवेचो दर्जो वाडोवपा खातीर सरकाराच्या सतत यत्नांतल्यान पयल्या पावंड्यार एअर प्युरिफायर बसयतले अशें मंत्री आशिष सूद हांणी सांगलां. ह्या प्रकल्पा खातीर निविदा प्रक्रिया पयलींच सुरू जाल्या अशें तांणी सांगलें. फाटल्या सरकारान राष्ट्रीय राजधानीच्या ग्रीन बेल्टांत हवेच्या दर्ज्याचेर नियंत्रण दवरपी 30% केंद्रां स्थापन केल्यात असो दावो सूद हांणी केला. 10,000 एयर प्यूरिफायर हम बच्चों के क्लासरूम्स में लगाने जा रहे हैं, जिसका टेंडर हमने आज फ्लोट कर दिया है. ऐसे अनेक क्रांतिकारी काम हर विभाग में हुए. मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर हर विधानसभा में एक मैकेनिकल स्वीपर लगाना चाहते हैं, जिससे धूल उड़नी कम हो. ये सब दीर्घकालिक योजनाओं के काम है. उन सब प्रक्रियाओं में हम गुजर रहे हैं. योगान संवसाराक भलायकी, समतोल आनी सुसंवादाचो मार्ग दाखयला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक भलायकी संघटनेच्या पारंपारीक वैजकीय विशय जागतीक परिशदेंत उलयतना मोदी हांणी सांगलें की फाटल्या कांय वर्सांत योग संवसारांतल्या दरेकाक कोनशा कोनशान पावला हें सगळ्यांनी पळयलां. ह्या वेळार तांणी WHO महासंचालक डॉ टेड्रोस अधानम घेब्रेयेसस हांचे वांगडा दिल्लींतल्या जागतीक भलायकी संघटनेच्या दक्षिण पूर्व आशिया प्रादेशीक कार्यालयाच्या नवीन इमारतीचें उक्तावण केलें. ह्या इमारतींत WHO भारत देशाचें कार्यालय आसतलें आनी WHO कडेन भारताच्या भागीदारींतलो हो एक म्हत्वाचो मार्गदर्शक पावंडो थारतलो. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी नवी दिल्लींत नेदरलँड्साचे तांचे समपदस्थ डेव्हिड व्हॅन व्हील हांची भेट घेतली. सोशल मिडिया पोस्टार डॉ जयशंकर हांणी म्हळां की तांणी दोनूय देशांच्या व्यापार, संरक्षण, जहाज बांदणी, उदक, शेती, भलायकी आनी संस्कृती सयत द्विपक्षीय सहकार्याचेर चर्चा केली. दोनूय वटांनी सेमीकंडक्टर्स, टॅलंट मोबिलिटी आनी रिन्युएबल मदल्या नवीन संदींचेरूय चर्चा जाल्या. दोनूय मंत्र्यांनी बहुपक्षीय सहकार्य आनी दोनूय देशांच्या जागतीक मुद्द्याचेर विचार विनिमय केलो अशें सांगून डॉ जयशंकर हांणी मुखार म्हळें की भारत EU संबंद आनी FTAच्या निश्कशा खातीर नेदरलँड्साच्या तेंक्याक म्हत्व दिता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. फाटल्या 11 वर्सांत मुखावेल्या पिळगेच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासात लक्षणीय प्रगती जाल्या अशें नवी दिल्लीत कॉन्फेडरेशन ऑफ रियल इस्टेट डेव्हलपर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया हांच्या राष्ट्रीय परिशद 2025 उलयतना गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी अधोरेखीत केलें. राष्ट्रीय मुळाव्यो सुविधा भारतमाला, सागरमाला आनी पर्वतमाला ह्या सयत खुबशा प्रमुख उपक्रमांनी शारी विकासाक लक्षणीय रित्या बळकटी दिता आनी भारताक जगांतल्या आघाडीच्या मुळाव्या सुविधा देशांमदीं स्वाद दिवपाक एक स्पश्ट रोडमॅप तयार केला अशें तांणी सांगलें. आनी तांणी म्हळें की ह्या प्रयत्नांचे सकारात्मक परिणाम मेळ्ळ्यात. भारताच्या रायड हेलिंग क्षेत्रांत निश्पक्ष, पारदर्शक आनी चालक मालकीचो पर्याय प्रदान करपाच्या उद्देशान सरकारान भारत टॅक्सी हो सहकारी आधारीत गतीशीलता उपक्रम सुरू केला. केंद्र गृहमंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शहाच्या दूरदृश्टीन मार्गदर्शन करून हो उपक्रम चालकांक मालकी, प्रशासन आनी नफा वांटणीच्या केंद्रस्थानार दवरता. ड्रायव्हर्स आनी प्रवाशांक येवपी सततच्या आव्हानांक प्रतिसाद म्हणून ह्या वर्सा 25 मार्चाक संसदेच्या अधिवेशना वेळार भारत टॅक्सीची सुरवात करपाची घोशणा केल्ली. चालकांक खुबदां प्लॅटफॉर्म मालकीचो उणाव, अस्पश्ट प्रोत्साहन संरचना, चड कामाची वरां आनी सामाजीक सुरक्षेच्या उणावाचो फुडो करचो पडटा. तर रायडर्सांक अतिसेवा, वारंवार रद्दी करप, वाडटी किंमती आनी भाड्यांत मर्यादीत पारदर्शकतेचो फुडो करचो पडटा. भारत टॅक्सी बहुराज्य सहकारी संस्था कायदो 2002 अंतर्गत नोंदणीकृत सहकार टॅक्सी सहकारी लिमिटेड अंतर्गत चलता. राष्ट्रीय सहकारी विकास महामंडळा वरवीं हाका प्रोत्साहन दितात, जाका इफ्को, नाफेड, अमूल, क्रिप्चो, NDDB, NCEL आनी नाबार्ड हांचो संस्थात्मक तेंको आसा. धुके आनी उण्या दृश्यमानतेक लागून जावपी विमान सेवेंतल्या आडमेळी खातीर विमान कंपन्यांक प्रवाशांच्या सोयी सुविधांच्या नियमांचें काटेकोरपणान पालन करचें आनी विमानतळार फावो तितले कर्मचारी आसपाची खात्री करपाचे निर्देश सरकारान दिल्यात. जारी केल्ल्या एका अधिकृत निवेदनांत नागरी विमान मंत्रालयान धुक्याक लागून आडमेळी येवपाच्या वेळार प्रवाशांच्या सोयी सुविधांच्या आवश्यकतेचें अनिवार्य पालन करपाचो भर दिला. प्रवाशांक तांच्या विमानाच्या स्थिती वेळार अचूक म्हायती दिवप आनी चड काळ कळाव जाल्यार जेवण आनी अल्पोपहार, विमान रद्द जाल्यार रिबुकींग वा परतावो दिवप अशें मंत्रालयान सांगलां. ह्या वेळार चेक इन केल्या उपरांत बोर्डींग नाकारचें न्हय अशें मंत्रालयान म्हळां. जे प्रतिकूल हवामान परिस्थितीक लागून फावो ते यत्न करून लेगीत विमान येरादारी करप अशक्य जाता थंय विमान कंपन्यांनी प्रवाशांक आडमेळीचें स्वरूप आनी घेतिल्ल्या उपायांची स्पश्ट म्हायती दिवची अशें मंत्रालयान सांगलां. तशेंच विमान कंपन्यांक विमानतळ हेल्प डेस्काचेर खास करून धुक्याच्या परिणामा वेळार, खास करून सकाळीं फांतोडेर आनी सांजवेळा उसरा फावो ते कर्मचारी आनी कार्यान्वीत तयारी सुनिश्चित करपाचे निर्देश दिल्यात. विमान सेवा जोडप, सामान हाताळप आनी सोबत नाशिल्ल्या अल्पवयीन भुरग्यांची जतनाय घेवपा संबंदी स्पश्ट संवाद सुनिश्चित करचो अशें मंत्रालयान सांगलां. गोंयचो मुक्ती सुवाळो काल पुराय राज्यभरांत मनयलो. गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी राज्य पावंड्यावेल्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयलो. ह्या उलयतना तांणी पोर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंयाक मुक्त करपा खातीर आपल्या जिणेचो त्याग केल्ल्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आनी हुतात्म्यांक नमन करून तांच्या उगडासा कारगां ओंपली. राज्य सरकार समाजांतलो एकवट, सलोखो आनी शांतिकायेचें राज्य म्हणून गोंयची वळख सांबाळून दवरपाक वचनबद्ध आसा. तशेंच साधन सुविधांचो विकास करतना गोंयचो सैम, सोबीतकाय आनी संस्कृतीचो सांबाळ करपाक सरकार प्राधान्य दिता. गोंयचे लोक सरबराई खातीर फामाद आसा आनी गोंयांत येवपी पर्यटकांक अतिथी देवो भवाच्या भावनेन येवकारतात अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळां. भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक, गोंयाक विकसीत गोवा करपाक आमी सगळ्या जाणांनी सदोदीत तत्पर रावचे. समेस्त गोंयकारांनी आपल्या कर्तव्याचें जर भान दवरलें जाल्यारूच आमी पळयता की स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, हरीत गोंय हें जावपाक शकतलें. हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें, हरीत दवरचें आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचें. 19 वर्सां सकयल्या आशिया कप क्रिकेटात काल सांजवेळा दुबय जाल्ल्यात उपांत्य फेरयेत श्रीलंकेचेर 8 गडे राखून शानदार जैत मेळोवन भारतान पाकिस्ताना वांगडा फायनलीत सुवात मेळयल्या. दादल्यांच्या क्रिकेटात काल राती अहमदाबादात जाल्ल्या 5व्या आनी निमण्या T20 आंतरराष्ट्रीय मॅचींत भारतान दक्षिण आफ्रिकेक 30 धांवड्यांनी हारयले आनी ही मालिका 3-1 अशी जिखली. आयज उत्तर प्रदेश, दिल्ली, छत्तीसगड आनी हिमाचल प्रदेशात दाट ते सामके दाट धुके पडपा खातीर भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हैदराबादात राज्य भौशीक सेवा आयोगाच्या अध्यक्षांच्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण केलें.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अस्तंत बंगालाक भेट दितले आनी उपरांत 2 दिसांच्या भोंवडेर आसामाक वतले. 19 वर्सां सकयल्या आशिया कप क्रिकेटांत उपांत्य फेरयेंत श्रीलंकेचेर 8 गडे राखून भारतान पाकिस्ताना वांगडा फायनलीत सुवात मेळयल्या, तर दादल्याच्या क्रिकेटांत T20 आंतरराष्ट्रीय मॅचींत भारतान मालिका 3-1 जिखली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.